वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आम्ही वतात एक प्लेसीर एक लॉंग ड्राईव्ह पे म्हणतात तसे. चला तर कंटिन्यू पयात व्हिडिओ. Hello guys, welcome back to my channel. तर आम्ही आयले आता फर्स्ट ही प्लेस असा ती बुडबुडे तळे म्हणतात हांगा. आणि देऊळ असा ते श्री गोपीनाथ देवस्थान नेत्रावळी सांगे. ओके, तर आता आम्ही फर्स्ट ह्या प्लेसीर आयल्या. ओके, बुडबुडे तळे म्हणतात हांगा. तर आता ह्या प्लेसींतल्यान मागीर आमी दुसऱ्या प्लेसीर वयतली. ती प्लेस बी हांव तुमकां पावतगीर थंय दाखयतलें खंय वता ती आतां आमी नेक्स्ट प्लेस. तर फर्स्ट आमी हांगा आतां पळयतली कशें कितें. तर फर्स्ट टायम आयले आमी हांगा आनी वतय तितलें ना, मातशें पावस असो जाला. ओके, तरी बरें आसा, ना वतान रावपा जायनाशिल्लें आनी लोक आसा पळया. तर आतां पयलीं वचून पळयता. मार पळया बुडबुड क्लॅप करपा जाय. हां, ओके, क्लॅप करता खंय. तूं मार मार मारा रे. आं, हय पळय येता न्ही. कशें न्ही. यश मार यश मार. खंय आता तर अशें क्लॅप करतगीर बुडबुडे येता. बुडबुडे तळे. हे आसा बुडबुडे तळ्यातून पयलेच आसतले क्लॅप मारतगीर कशे बुडबुडे अशे वयर येतात ते. तर उदक इतलें थंड आनी इतलें क्लीन आनी इतलें बरें आसा आनी खूब ट्युरिस्ट आयिल्लीं बी आसा. तर हांव तर फर्स्ट टायम आयला, हांव आनी यश. आनी मिस्टर तर तो येताच, तो ट्युरिस्टांक घेवन बी येता हांगा भोंवपाक. सो ताका खबर आसा पयलीं साकून. सो आमी फर्स्ट टायम आयले हांगा आनी बरें आसा प्लेस, थंड वातावरण आनी आयज पावसूय बी ना, सो वत बी तितलें ना.
ही आसा जागा ती न्हावपा खातीर स्नानाची जागा म्हणून बरयल्ली आसा बोर्ड. स्नान करपाचें, सो कोणाक न्हावपा जाय जाल्यार हांगा न्हावपा मेळटा. ह्या उदकान थंड आसता उदक. तर यश आनी यशालो पप्पांक उदकान पळय हांगा देंवल्या ती दोगां. आनी सारकें उदक इतलें क्लीन आसा. यश माझी अशी हे करता स्लोमो हे हेजी झाड न्ही ते झाड आवाळ्याचे झाल ना पूण भरपूर येतात. कोण आवाज करना न्ही, गप शांत उरता. हे आसा नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी, जी गेट आसा ती मेन. तर हांगसान भितर वचपा जी वाट गेल्या ती गांवान. थंय स्ट्रॉबेरी रेडी जाता, स्ट्रॉबेरी करतात थंय. ओके, तर एक 6-7 किलोमिटर भितर वचपा जाय खंय. तर ताणें सांगलें की जानेवारीन आनी फेब्रुवारीन करतात ते स्ट्रॉबेरीज. तर तुमकांय केन्ना येवपा जाय जाल्यार तुमी जानेवारीन फेब्रुवारीन येवपा शकता. तर हांगा भायर जे वीव आसा बरे गार्डनशें आसा आनी स्टॅच्यूज आसा भितर, पूण भितर वचपा एलाव ना. त्या खातीर हांवें भायल्यानच असो व्हिडिओ केलो. आनी आतां ही आमी प्लेस बुडबुडे तळे पळोवन जाले. तर आतां आमी डिसायड करता खंय वचपा. तर पळया खंय वता ती. तर आयज लॉंग ड्रायव्ह आसात, तर कंटिन्यू पळयात व्हिडिओ. चलात तर आतां आमी आयल्यात ते नुवें बीच. सो हे तुमकां खबर आसतलें खूब जाणांक नुवें बीच हें बेतलान पडटा. तर थंयच्यान आमी इतलो व्हडलो लॉंग कट पडलो आमकां लॉंग त्या सायडीच्यान अशी येवपाक. सो आसूं म्हटल्यार आतां आयलीच न्ही, सो थंयच्यान आमकां एक लॉंग ड्रायव्ह जालें आयज आमचें. तर अशी आयल्यात आमी नुवें बीच. ते म्हजे सिस्टरीन सांगिल्लें की बरी प्लेस आसा फोटो बीस काडपाक आनी बरें आसा अशें म्हूण. तर पळयात कशें आसा तें. ओके, चलात तर. ते न्यू आनी हे खंयचे खबर. फोटो तर पळयलेत आसतले तुमी लोक कितलो आसा तो. आनी आयज संडे जाल्ल्याक तर लोक खूब येता बिचार म्हटल्यार लोक खूब चड जाता. तर आमकां एक खूब व्हडलो लॉंग कट पडलो नेत्रावळीच्यान बेतलान येवपाक. सो तुमकां कळ्ळेत आसतलें कितलो लॉंग डिस्टन्स जालो तो मदीं. सो एक व्हडली आमची आयज लॉंग ड्रायव्ह जाली. ओके, पळया आतां परत आमकां केन्ना वचपा मेळटलें खंय नेत्रावळी. थंय स्ट्रॉबेरीज जाता थंय. तर जानेवारीन फेब्रुवारीन सांगलें तेणीन. तर मागीर पळयात केन्ना वचपा मेळटा तेन्ना पळया. तर ही प्लेस आसा ती बरी आसा आनी फॅमिली खातीर बी खूब बरी आसा. फॅमिली एन्जॉय करपाक, पिकनीक करपाक. आनी आतां आमी खूब टायर्ड जाल्यात.
कित्याक खूब लाँग कट पडलो आमकां येवपाक थंयच्यान हांगा आनी अकस्मात आमी ठरयलें हांगा येवपाक नाजाल्यार सपोज तेच सायडीन आनी खंय प्लेस आशिल्ली जाल्यार आमी गेल्लीं जाल्यार पावनाशिल्लीं हांगा तर अकस्मात ठरयनाका मागीर आमी ह्या सायडीन येयली बेतला सायड सो त्या खातीर आमकां व्हडलो लाँग कट पडलो आनी बरी आसा तर आतां आनी मातशे वेळान भायर सरतली खूब टायर्ड जाल्यात लाँग ड्रायव जाली आमची आयज आनी खूब दिसांनी अशें लाँग ड्रायव केलें की खूब टायर्ड जाता तर तशी मजाय आयली लाँग ड्रायवाक आनी टायर्डय बी जाल्यात तर आतां वता आनी थोड्या वेळान काळोख बी जाला पावसा भशेन जाला आनी वतय तितलें ना सो आमी पावता म्हणसर हांगा 5 जाली तर आतां आनी थोड्या वेळान मातशी भायर सरतली मागीर डेंजर नो सेल्फी झोन थंय दिलाय फुल्ली फोकस कसली फुल्ली असा मरे आणि एक टाइप ऑफ किडे यश सक्कर कितें बेश्टी ती सक्कर तर मिस्टर सांगतालो म्हाका खंयचे सायडीक कितें पडटा तें काबदिराम खंयची सायड बेतलान सो खूब दिसांनी आयले म्हणटकीर याद उरना आनी ही आमी जी प्लेसीर आयल्यात ती प्लेस आमकां न्यूज हांव केन्ना पावूंक ना हांगा तर मिस्टराक तर सगळें खबर आसा कित्याक तो फूल जाणां खंय कितें आसा तें कित्याक तो ट्युरिस्टांक सगळ्यांक घेवन भोंवता म्हणटकीर ताका सगळें खबर आसा सो हांव ताका विचारतालें खंय कितें आसा खंयची सायड खंयचो बीच आसा तें सगळें विचारपा लागिल्लें हांव तर ही जी फुडली दाखयता पळय ही बीच मुखार जी आसा ती बेतलान सो पयर म्हाजी भयणूय आयिल्ली ताणें खूब फोटोज बी काडलेले आनी बीच थंय फुडें बी बरें आसा व्यू कळ्ळें न्ही सो तें सांगतालो तो म्हाका की थंय बरें आसा म्हण बेतलान तर त्या सायडीन आमी वचूंक ना काबदिराम खूब पयलीं गेल्ली आमी तर आतां आमी वतात घरा टायर्ड बी खूब जाल्या तर त्या खातीर उदकानूय वचूंक ना आतां आमी वता कित्याक सांज बी जाल्ली आसा वेळ जालो आनी काळोख कसो जाला पावसा भशेन तर म्हटलें या आनी मातशे वेळ आतां आमी बसली फोटोज काडले मातशे उदकान मातशें वचूंक ना मातशें अशें पांयच घातलो आनी फोटोज काडून आतां आमी भायर सरली वचपाक तर आतां आमी भायर सरलेली वचपाक म्हणसर असो काळोख जालो आनी पावस स्टार्ट जालो तर आमी म्हटलें मातशे वेळ रावया खंय तरी तर आमी पाविल्ली आसोलना तर थंयच मातशे शॉपा कडेन रावली तर आतां पावस मातसो कमी जातकीर भायर सरतली तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात तुमकां आयचो व्हिडिओ आवडलोत हें समजून हांव घेता आनी म्हाजो व्हिडिओ आवडल्यार प्लीज लायक करात सबस्क्रायब करात शेअर करात आनी परत मेळ्या अशेंच आनी खंयचो व्हिडिओ घेवन तुमच्या मुखार टील देन